साध्या काळाचो पयलो शुक्रार. शुभ वार्ता. मार्क चॅप्टर 2 वर्स 1 to 12. थोड्या दिसा उपरांत जेजू कफरनावाक पाटी येयलो. थंय तो एका घरांत आसा म्हणली खबर जाली. हें आयकून इतलो लोक जमो जालो की दारां भायर पयर्यान तांकां जागो नातलो. अशें तो देवाचें उतार परगटून आसतना चौक जण एक आरिगाराक ताचे सरशीं उखोल हाडून आयले. पूण लोकांच्या केटी निमती ताका जेजू सरशीन व्हरूंक तांच्यान जालें ना. देखून जेजू आसलेल्या कडेन घराचे पाके सोडून उक्तें गेले आनी आरिगाराक तो न्हिदोन आसलेल्या हांतुळना समेत वयर तांणी सकला दवयलो. तांचो भावार्थ पळोवन जेजून आरिगाराक म्हळें, पुता, तुजी पातकां बोगसालीं. तवळ थंयच बसून आसल्या सासरा भितरले थोडे आपल्या मनांत अशें चिंतूंक लागले, हो कित्याक अशें उलयता? हो देव नंदा उसारता. देवाक एकल्याक शिवाय हेर कोणाक पातकां बोगसूंक सांगता? ते तांचे भितर अशें चिंतात म्हूण जेजून आपल्या मनांत तक्षणंत जाणा जावन तांचे लागीं म्हणालो, तुमच्या मनांत तुमी अशें चिंतात कित्याक? आरिगाराक सांगूंक खंयचें चड सोंपें, तुजी पातकां बोगसालीं म्हणचें की उठ, तूं हांतूळ घे आनी चल म्हणचें? तर मनशा पुताक संवसारी पातकां बोगसूंची पदवी आसा म्हूण तुमकां दाखोवन दिवच्याक तो आरिगाराक म्हणालो, हांव तुका सांगतां, उठ, तुजे हांतूळ घे आनी घरा चल. आनी तो उठलो आनी तक्षणच आपले हांतूळ घेवन जमो जाल्ल्या सकटां हुजीर भायर गेलो. हें पळोवन समेस्त विस्मीत जाले आनी देवाक वर्णून असले आमी येदोळ देखलेला ना म्हणाले. देवाचें उतार हें. वाखणी तुका क्रिस्ता.